कितें हितूंतल्यान संदेश कितें आसा? तूं हनुमानान रावणाचें हें केलां, पिक्चर हें करता, केन्ना साकून तूं हें करता? तूं केन्ना साकून आवड आसा ही? 5-6 वर्सां आसतलीं. कॉम्पिटिशनां बीन केन्ना देंवता तूं पेंटींग? खंयच्या हायस्कुलान? लायक तेमी टॉपिकाय दिवन हांवें म्हणून हांवें अशें करून गणपती अशें करून केलें कितें इजी पडटे केला. जेन्ना वॉल पेंटींग आनी पेपर जेन्ना पेंटींग करता, डिफरन्सीस कितें आसता हितून भितर? लायक पेपर एडजस्ट करपा मेळटा, हितून कितें एकूच जाग्यार बसून लायक डिफरंट करपा पडटा, तशें करून जाय कितें तरी आसता. नांव कितें तुमचें? लक्ष्मी निशा. जेन्ना वॉल पेंटींग करता किंवा तूं बाकीचें पेंटींग जेन्ना करता, कशी आवड येयली तुका? ल्हानपणांतल्यान येयली काय तूं प्रॅक्टिकली काय तूं शिकून हें केलां? लायक हॉबी भाशेनूच तें. फ्रॉम 8th स्टँडर्ड आय हॅव स्टार्टेड. राधाकृष्ण. कितें एक्चुली थीम कितें आसा तुजी ती? कितें संदेश येवपा पळयता तूं हितूंतल्यान? वॉटेवर. आतां तूं जेन्ना पेंटींग करता, तुका ही आवड पयलीं साकून आसा, स्कुलांतल्यान आसा काय आतां तुका दिसलें? कशें दिसता हें काडटा आसतना? तुमी प्रायजा लागून येता काय एक उमेद आसा तुमकां? हांगा खूब लोक पळोवपा येता, सो आमचेय बी ड्रॉइंग अशें कोणूय पळयता, ताका लागून आमी प्रायजा लागून अशें. एक्चुली आमकां सांगपाक उमेद जाता, हें आमचें 17वें वर्स साई स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब विशंबरवाडी सावड्डे 30. एवरी इयर आमचे भुरगे सदांच आमी आमच्या माणकुल्या भुरग्यां खातीर नवीन क्रिएटीव कितें दितले. तर आमी पोरू म्हटल्यार आमी ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन घेताले. बट ह्या वर्सा आमच्या भुरग्यांनी अशें ठरयलें की जी आमची ही वॉल आसा, कित्याक हांगा आमी 9 दीस दांडिया सेलिब्रेट करता, तर ती वॉल सदां आमकां ब्लँक दिसताली. म्हणून आमचे आर्टिस्ट, आमचे वाड्यावयले बाब गौतम जांबेडकर हेणी इनिशिएटीव घेवन कितें चिंतलें की आमी ह्या वर्सा वॉल पेंटींग करया. आनी खास आमकां आमचे जे सावड्डे वाठारांतले माणकुले भुरगे आसा तेंच्यांनी बऱ्यांतलो बरो रिस्पॉन्स दिला. आमचे सरोदय स्कूल, मागीर काकोडकर स्कूल, मागीर युनियन स्कूल, मागीर मिरेकल स्कूल, हे आमच्या वाठारांतले भुरग्यांनी असो रिस्पॉन्स दिलो की तुमी पळोवपाक जाता. बऱ्यांतले बरे आयज आमकां वॉल आर्ट आमच्या माणकुल्याच्या भुरग्यांतल्या हातींतल्यान पळोवपाक मेळटा. इतले वर्सां तुमी आतां हें करता, नवरात्र उत्सव करता, वेगवेगळे कार्यक्रम करतात, कसो रिस्पॉन्स जो आसा तो मेळटा तुमकां हांगा? एवरी इयर आमकां रिस्पॉन्स आसतात, कारण आमचे भुरगे अशें आसता की आमी करपाक जाय म्हणून अशें करना. आमकां आमच्या जे ग्रामस्थ आमचे साईबाबाचें देवूळ आसा, साईबाबाचो आशिर्वाद, तसो नागनाथ बेटार देवाचो आशिर्वाद आसता. आनी भुरग्यांची सदां एक चित्त अशेंच आसता की आमी आमच्या फाटल्या पिढीक भुरग्यां खातीर नवें कितें दितलें. म्हणटूच आतां आयज आमी वॉल कॉम्पिटिशन स्पेशल दवरला. तशेंच फुडल्या आयतारा ऑल गोवा फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आसा आमच्या माणकुल्या भुरग्यां खातीर. तर सावड्डेच्या मतदारसंघात जर पळयत जाल्यार साई स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब हो नामांकीत असो क्लब आयज पर्यंत पळोवपाक मेळटा वेगवेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान. तितून कल्चरल प्रोग्राम्स आसा, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज आसा किंवा बाकीची ज्यो एक्टिविटीज आसा तो ह्या साई स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबांतल्यान दिसून येता. तशेंच आमी पळयतात नवरात्रा जो उत्सव आसा तो लागीं पावलो आसा आनी हेजे खातीर तयारी जी आसा, पूर्व तयारी करता आसतना अनेक प्रॉब्लेमांक समोर वचचें पडटा आनी तितूंतल्यान वयर सरता तेन्ना तो क्लब खंय तरी नांव लोकयेक येता. असोच नांव लोकयेक साई स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब सावड्ड्या हो विशंबरवाडीचो आसा. आयज तर पळयत जाल्यार हांगा तेंच्यांनी वॉल पेंटींग जें आसा तें वॉल पेंटींग हांगा भुरग्याच्या माध्यमांतल्यान केल्या. हितून सांग्याची युनियन हायस्कूल आसलें किंवा मेरिकल किंवा सर्वोदय आसलें, काकोडकर स्कूल आसलें, हेंचे भुरग्यांनी हांगा वॉल पेंटींग केल्या. सुंदर असो इतिहास जो आसा, आयज इतिहास हो खंय तरी विसरत चल्ले आसा भुरग्यां. पूण ह्या पेंटिंगांतल्या संदर्भांत आयज इतिहास परत एकदा जागृत करपाचें काम जर करीत ह्या क्लबान केलें आसा आनी ह्या क्लबान ह्या भुरग्यांक फुडें काडलें आसा. सुंदर अशी कलाकृती हांगा वॉल पेंटिंगाची दिसून येता. आनी हो क्लब जो 9 दिसांचो जो 17 वर्सां जालीं वारंवार आपलें काम करीत येता. आनी ह्या वर्साक तेंच्यान पदार्पण केल्लें आसा. आनी वॉल पेंटिंगाच्या संदर्भांत बाकीचे जे एक्टिविटीज आसा, बाकीचे जे कार्यक्रम आसा, हे जर सायडीन काडले जाल्यार हो जो वॉल पेंटिंगाचो तेंचो विचार आसलो. आनी ह्या विचारान जेन्ना पेंटींग जेन्ना तयार जाता तेन्ना इतिहास हो समोर येता. आनी ह्या इतिहासांतल्यान आयज प्रत्येक यूथ जो आसा तो यूथ फुडें सरता. म्हळ्यार एक बरें काम जें आसा तो विशंबरवाडी जो आमचो साई स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब जो आसा तेंच्यांनी दाखयलें आसा. आनी नक्कीच हांगा पळोवपाक जाय. आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान लोकांक उलो मारता, मुद्दम येवचें, गरबा दांडिया आसलो हेजो आस्वाद घेवचो आनी ह्या क्लबाक स्फूर्ती दिवची. कारण एकच आसा की नेक्स्ट इयर येतले, फुडले वर्स येतले तेन्ना तांकां आनी खंयचो तरी विचार करपाक एक शक्ती मेळटली, बळ मेळटलें आनी हितूंतल्यान क्लब आनीक फुडें सरतलो. इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावड्डे.